हांव फेलिसिदाद नोरोना मार्राप्लेन जावन उलयतां. म्हाज्या कामाक लागून हांव कितल्या फावटी पंचायतीन वयता जाल्यार पंचायत म्हाजें एकूय उतर आयकना. जाल्यार हांवें पंचायतीन वचोन सगल्यांक सांगूंक जायें, वॉर्ड मेंबराक सांगूंक जायें, सेक्रेटरीक सांगूंक जायें, सरपंचाक सांगूंक जायें. एकल्याक सांगल्यार जायना तर तो म्हणटा तेका सांग, वॉर्ड मेंबराक सांग, वॉर्ड मेंबराक गड्डोर आनी काम करून घे. हें कितें चल्लां? तेन्ना हांव सगल्या गोंयकारांक सांगता की अशें करून आमी बऱ्या हांकां निवडून हाडटा, वॉर्ड मेंबरांक आमची कामां करूंक जाय म्हणून. तर ही आमची कामां तर तांकां सांगल्यार लेगून तर जायना जाल्यार हे आमकां कित्याक जाय? म्हाका कोवीड जालोलो जाल्यार सगल्या लोकांक खबर आहा म्हाका कोवीड जाला म्हणून. ना जाल्यार एकल्यान पुत्यान वॉर्ड मेंबरान म्हाजी खबर घेवंक ना, बाबा तूं कशें आहाय, कितें आहाय, तुका कसली गरज आहा सांग म्हाका, आपूण तुका धाडटा म्हणून. आयज शेजाऱ्यां आसली म्हणून म्हाका शेजाऱ्यांनी सगलें पावयलें आनी देवानूय म्हाका उबें दवरलें. तेन्ना हांव सगल्या बायलांक तशें लोकांक उलो मारता की पंचायतीन वयता तें सगलें आमचें काम सांगता पळय तशेंच आमकां जावंक जाय आनी तेणीन आमचें काम करूंक जाय म्हणून आमी निवडून हाडटा हांकां. आनी आमचो हे फायदो घेतात, हे आमचो फायदो घेवन हे आमची कामां लवतेर घालतात, कांयच करिना. आनी मागीर तांकां उलयल्या उपरांत मागीर तांकां आमचो राग येता, एका सांग तेका सांग, तेका सांग एका सांग. तेन्ना अशें जावचें न्हू. हांव सगल्या बायलांक आनी सगल्या पंचायतींक रिक्वेस्ट करता की अशें करिनाका, लोकांची कामां करात, लोकांची कामां करूंक जाय, आमची कामां करूंक जाय म्हणून तुमकां आमी निवडून हाडटा. तेन्ना हांव इतल्यान काबार करता आनी सगल्यांक देव बरें करूंक म्हणटा. आनी हें म्हाजें मागणें आयकून तुमी घेवन बरे भाशेन हें काबार करचें आनी हीं कामां करचीं.